आयचे रेसिपी जे आमचे आसा ते किसमूर. सुकी सुंगटां पळयात, हे उजरावून घेतला, सगळे क्लीन करून घेतला, कितें कितें हेतूंतले नाका ते सगळे काडून घेतला आणि बरें थंड उदीक घालता आणि धुवून घेता. धुवचे पडटा, हेतून खूब कोयर बी आसता आणि हांव कितें करता, एक 5 ते 10 मिनटां अशें उदकान बुडोवन दवरता. जे कितें कोयर आसता न्ही ते उदकान सकयल देंवतले. तर हे जाल्लें आसा, आमचें धुवून जाल्लें आसा. वेगवेगळे स्टायल आसा की किसमूर करपाचे. जे मेरेन म्हाका खबर आहा 5 तरेचे किसमूर हांव जाणा करपाक. किसमूर बरेचशे तरेचे आसता. लोक आमटाण घालता, सोलां घालता आणि कोण गरम मसाला घालता, कोण मिरसांगी पावडर. ते वेगवेगळे तेजेर आमी नेक्स्ट टायम या. तर आयचे जे आमचे रेसिपी आनी एकदम सिंपल कट आसा. तर धुवून जालें की पळय ह्या भशेन दिसता. आतां कायल गरम जाल्या उपरांत हांव सुंगटां हे भाजून घेता. तेल घालनासतना भाजप हां. हेजें कारण कितें, हेजे भितर जे उदक आहा न्ही सुंगटां भितर तें सगळें सुकोन वचपा जाय. ताका लागून तेल घालपाचें न्हू. तेल घातल्यार सुकपाना. 2 ते 3 मिनटां लागतले. मातशें गॅस मिडियम करपाचें, चड हाय करप न्हू. हे पळया मातशें कलर चेंज जावपा लागला आनी जेन्ना आमी तेल घालतले पळय तेन्ना बरें आनीक कलर येतलो. पिंक आनी बरो ऑरेंज टायप कलर येतले. तर ताका लागून तेल घालप न्हू. साहित्य रेडी आसा हांगासर. सारकें उदक सुकले उपरांत आतां आमी इल्लें तेल घालया. 2 ते 3 चमचो तेल घातल्यार पुरो. तर हे रेसिपीन हांवें टमाटर हांव वापरपाना, आमटाण वापरपाना आनी कसलेच मसालो हेतून हांव वापरपाना. बेसीक म्हणटा पळय ते भशेन आमी किसमूर घातले. पळयात, रेसिपी खूब इंट्रस्टींग आहा. तुमकां खूब मजा येवपाची आहा. आतां इतलेंच घालपा जाय तितलेंच घालपा जाय म्हणून ना. सुंगटां एक मूठ भरून सुंगटां घातल्या जाता. आतां कितले ग्राम जाय तुमकां मागीर हांव मेन्शन करपाक शकता, तुमकां जर जाय जाल्यार. गोंयांक आमी अशें करना. आतां आमी एक पियाव अर्दे कापया आनी अर्दो पियाव आतां अर्दे कांदो हांव आतां वापरता हेतून. हे भाशेन बारीक शिनून घेतला. आनी मिरसांग तुमकां जितले तीख जाय त्या हिसपान, हे बर्ड जाय चिली आहा 1 मिरसांग पुरो. हिरवी मिरसांग घालया 1. हे तळसून घेवया आतां. पळया जितले तळसले जितले आमी भाजतले ते भशेन ते कलर चेंज जावपा लागता. आतां पळयात, आतां मीठ घालता इल्लोसो. सुकी सुंगटान ऑलरेडी मीठ आसतात, मातशें सांबाळून घालप मीठ. चड खारट मारतले मागीर. आतां घालता नाल्ल. हे नाल्ल कितले आतां अर्देचे अर्द व्हड नाल्ल आसा हे. कांदो मातसो मोव जाले काय ना नाल्ल घालप. नाल्ल घालून अशें भाजून घेवया. आतां कोथमीर घालया, जिते कोथमीर. जे इन्ग्रेडियंट जे साहित्य हांवें हेतून घातलां न्ही तितले तातूंत वता. आतां आनी तेतून हे घालूंक ना ते घालूंक ना म्हणजे ते तेतून वचना. तर हे एक सादे किसमूर हांव तुमकां दाखोवपाक लागला आयज. आनी नेक्स्ट टायम दुसरे येतले, मागीर तिसरे येतले, चवथे, पांचवे जशे सगळे रेसिपी आमचे येतले. मिक्स करून घेवया. हे जाले आमचे किसमूर जाले तयार. कितले सादे आनी सिंपल. नेक्स्ट टायम दुसऱ्या भशेन करया. आतां प्लेटींग करया, हे एक इम्पॉर्टंट. आनी एक इम्पॉर्टंट गजाल, जे जितले टायम वेस्टर आसा पळय हांगासर येवन आमी अशें करना आमी तशें करना म्हणटा पळय, सॉरी फॉर यू. मातशें नॉलेज घेयात आनी मागीर येवन मातशें कमेंट करात. तर हांकां मातशें अवॉयड करचें आनी रेसिपी ट्राय करून पळय.
एकदम स्वादिष्ट जाल्ले आसा. मेळ्या दुसऱ्या व्हिडिओन नव्या रेसिपी वांगडा. तेन्ना पर्यंत देव बरें करूं.